तुवें कितें मागला? कित्याक न्हू आमकां न्हू रुलींग एक शॉर्ट टायम आसता. कळ्ळें शॉर्ट टायम आसलेल्या कारणान कितें जाता आमकां चड उलोवंक मेळना. कित्याक मेनूच पॉयंट घेवचे पडटा. नाल्यार उलयतलो म्हणल्यार खूब आहा आमचे अर्दे वर मायज वयताले खरें म्हणल्यार आमकां. आतां आमकां न्हू टायम थोडो येता. एक पाट 5 मिनटां येता, एक पाट 4 मिनटां येता. कळ्ळें न्हू. तशें जाल्यार न्हू कितें आसता पॉयंट घालपाक मेळना. आतां पॉयंट म्हाका आतां आमच्या लोकांनी सांगलां ते हिसपान कितें आसता केन्नाय ग्रामसभाक वा ते हें करता लोक रेजल्युशनान घेता मिनिट्स जे बरयता न्हू ते कितें म्हणटा ते मिनिट्स तेंच्या थिंगा बरय. कळ्ळें लोकांचे उजगार तांकां सांगचें म्हणून लोकांक कितें कितें डिसिजनां घेतल्या पळय ती. कळ्ळें तें एक गेलां. मागीर तेंची सॅलरी वाडोवपाक आमचे स्टाफ कित्याक ते बरी काम करता. कोण ते आमचे पंचायत स्टाफ बरी काम करता. तशेंच पंच मेंबरांची हांवें सांगलां तेंची सॅलरी वाडोवची. कित्याक पंच मेंबर न्हू चडशे न्हू बरे व्हांवता. बरे व्हांवता आनी कितें आसता केन्नाय गटर झाडां कातरपाक तेंच्या ओन बोल्सांतले पयशे घालचे पडटा. कित्याक पंचायतचे पयशे येयसर तूं जाणा मागीर लोकांक इमर्जन्सी आसता. ताका लागून हे पॉयंट नोंद करून घातलेले आनी मागीर तुका सांगता. थँक्यू.